नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश पुरबामणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. गोंयांत पावसाचो सांवार. रस्ते उदका पोना, गटारां तुंबली, दोंगराची पालसणां, राखणे वण्टी कोसळ्ळ्यो, येरादारी पडली आडखून. उटंगराच्या पावसाक लागून राजधानी पणजेंतले रस्ते उदका पोना. गटारां तुंबिल्ल्यान रस्त्या वयल्यान व्हांवताले उदकाचे पाट. पिळगांवच्या शेतकारांनी परतून आडयलो रस्तो. खडमालाची येरादारी जावपी रस्त्याचेर घातली वय. आशी कुशीक रोयली काजूची कलमां. कुंकळ्ळेचो नव्यान बांदिल्लो मार्केट कॉम्प्लेक्स जाला धवो हत्ती. 5 कोटी रुपया खर्च करून बांदिल्लो हो कॉम्प्लेक्स कसल्याच वापराविणे आसा तशाचो तसो पडून. कुयदाद ना, सारकें वेवस्थापन ना. वाडट्या गुन्यांवकारी घडणुकांच्या फाटभुंयेर उत्तर गोंय पुलिसांनी राबयली विशेष मोहीम. बार्देस तालुक्यांत जायते कडेन नाकाबंदी करून केली तपासणी. वळवयच्या चित्रशाळेत गणपतीच्यो मुर्त्यो करपाक वेग. गणपत कामत करता भावाच्या मजतीन गणपतीच्यो मुर्त्यो. पळोवया खासा रिपोर्ट. आनी आतां खबरो विस्तारांत. वाडट्या गुन्यांवकारी घडणुकांच्या फाटभुंयेर उत्तर गोंय पुलिसांनी बार्देस तालुक्यांत जायते कडेन नाकाबंदी करून तपासणी केली. शेनवारा मध्यान राती राबयिल्ले ह्या मोहिमेंत पुलिसांनी सोरो पिवन गाडी चलोवप्यांक तशेंच येरादारी नेम मोडप्यांकूय तालाम घातली. कि ऐसा है कि ऐसी ड्राइव हम रूटीनली करते रहते हैं. कोई ख़ास बात नहीं है ये किस लिए की जा रही है, ऐसा नहीं है. लेकिन ऐसा है कि एक तरीके से सरप्राइज जो ड्राइव्स हैं वो की जाती हैं ताकि एंटी सोशल एलिमेंट्स को एक मैसेज दिया जाए कि रात का वो फ़ायदा ना उठा के किसी प्रकार का कोई गलत गतिविधि ना करें. इसलिए आज के दिन नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट में सब पुलिस थानों में हमने एक स्पेशल ड्राइव लॉन्च की है जिसमें खास फोकस रखा गया है ऑन ड्रंकन ड्राइविंग, ऑन अनसोशल एलिमेंट्स, ऑन थीव्स जो रात को लेके कुछ हाउस ब्रेक ना करें. तो इन सब चीज़ों पे हम एक्शन ले रहे हैं और इसी के तहत आप देख रहे हैं. देखिए, जो क्राइम का जो स्टैटिस्टिक होता है इसका एक सिंपलिस्टिक कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होता. इसमें कई एलिमेंट्स होते हैं. रजिस्ट्रेशन कई बार ज़्यादा होना ये भी दर्शाता है कि एक तरीके से क्लियर रजिस्ट्रेशन हो रहा है. लेकिन आप लोगों को मैं एक बात बता दूं कि ओवरऑल क्राइम जो है वो नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट में गिरा है. इट हैज़ बीन ऑन दी डिक्लाइन, इंक्रीज़ नहीं हुआ है, डिक्लाइन गिर रहा है. और हमारा कॉन्स्टेंटली ये प्रयास रहता है कि हम इसको जितना मैक्सिमम हो सके रिड्यूस करें. नॉर्थ गोवा के अंदर कराई जा रही है. फोंड्या तालुक्यांतल्या उद्देगीक वसणुकेत माल घेवन येवपी ट्रक रस्त्या कुशीक पार्क करून दवरतात. ताका लागून येरादारीक बरो त्रास जाता. फकत येरादारीच आडखून उरना जाल्यार अपघात जावपाची शक्यताय आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन ह्या ट्रकांचो बंदोबस्त करात अशी मागणी फोंडेच्या नागरिकांनी केल्या. फोंडेच्या उद्देगीक वसणुकेत म्हाल घेवन येवपी ट्रक रस्त्या कुशीक पार्क करून दवरिल्ल्यान ह्या वाठारांत येरादारीक बरोच त्रास जाता.
तशेंच जायते फावट येरादारी कोयणी जाता. इतलेच न्हय जाल्यार ह्या ट्रकांक लागून जायते जाणांक अपघातात आपले हातपाय वगडावचे पडल्या. कांय जाणांक मरण लेगीत आयला. आता पावसात आनीक अपघात जावपाक शकतात, ताका लागून लोकां मदीं भिरांत पसरल्या. हे ट्रक पार्क करपाक ट्रक टर्मिनल नाशिल्ल्यान ढवळे ते फर्मागुडी आनी म्हादोळ ते कुणय ह्या हायवेच्या कुशीक हे मालाचे ट्रक उबे केल्ले दिश्टी पडटात. ट्रक चालक मेळत थंय हे ट्रक पार्क करून उक्त्या सुवातेर जेवण शिजयता. तशेंच उक्ताडार आपल्यो सैमीक विधी करतात. ताका लागून प्रदुशणाचोय धोको वाडला. जाता तितले बेगीन ह्या ट्रकाचो बंदोबस्त करचो अशी तिडक थळाव्यांनी उक्तायला. आयज आमी आसा ढवळे टू फर्मागुडी बायपास रोडार. तुमी पळयलां आसतलें हांगा कशे तरान रस्त्यार हांगा कानाचेर ट्रक पार्किंग करून दवरता व्हडले व्हडले. हांगा एक म्हणल्यार रस्त्याक लायट ना आनी टनार अशे तरेन ट्रान्सपोर्टवाले रस्त्यार ट्रक पार्किंग करता. तशेंच रातचे हांगा गुरवार रस्त्यार बसलेले आसता तेन्ना आयज हांगा एक्सिडंट जावपाची चड शक्यता आहा. हांव मागतां RTO तशेंच पुलीस हेंच्यांनी हे ट्रकाची इन्क्वायरी करून हे ट्रक हांगसरले काडचे. आनी तशीच हांगा जी रस्त्याक लायटी पेटना त्या कारणान लोकांक त्रास जाता. बाब वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हेजे कडेन मागता हेणे मातशी लायटी जाता तितले बेगीन पेटोवच्यो. सध्या मी असा पुणे टू फोंडा या बगल रस्त्याचेर मार्दोळ हांगासर ज्या जाग्यार तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता. हांगा रस्त्याचे कडेन व्हडले व्हडले कंटेनर आनी ट्रक पार्क केल्ले आसा. फोंडा तालुक्यांत 3 औद्योगिक वसणुको आसा. एक पुणय, एक मडकय आनी तिसरी आसा ती बेतोडे आसा. ह्या उद्योगीक वसणुकेत माल घेवन येवपी भायलेचे व्हडले ट्रक जे आसा, कंटेनर जे आसा ते अशेंच हांगा मेळत थंय रस्त्या कडेन पार्क करून दवरता. ताका लागून जायते अपघातूय घडलेले आसा. हालींच फाटल्या दिसांनी सुकतळे मोले हांगा पार्क केल्ल्या ट्रकाक बंद पडिल्ल्या ट्रकाक धपको दिवन एका तरणाट्याक आपलो जीव वगडावचो पडलेलो. तश्योच घडणुको ह्या वाठारांतूय जावपाची शक्यता आसा. थळाव्या लोकांचो ह्या ट्रका खातीर ट्रक टर्मिनस उबारचो अशी खूब पयलींच्यान मागणी आसा. सरकार दरबारीत त्या खातीर निवेदनाय दिवन जाल्या पूण अजून मेरेन तेजेर ठोस कांय उपाय येवजण जाल्ली ना. सध्या हे जे हांगा ट्रक पार्क करून रावतात ते हांगाच आपले जेवण खाण रांदतात. नैसर्गिक विधी, सैमीक विधी ते हांगाच आडे कडेन वचून पार पडटात. हेका लागून थळाव्यांक खुबश्यो अडचणी जाता. अपघाताचो भंय आसाच. सरकारान आनी संबंधीत यंत्रणेन नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी जी आसा तांणी हाची दखल घेवन ह्या ट्रकांक अशे रस्त्या कुशीक पार्क करता त्या ट्रकांक काडून तांकां दुसरे कडेन शिफ्ट करचे. तेंच्या खातीर ट्रक टर्मिनस उबारपा खातीर यत्न करचो अशी थळाव्यांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर माड्डोळच्यान हांव शेखर नायक. आसगांव घर मोडपाच्या प्रकरणात पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनावयली सुनावणी सोमारा मेरेन फुडें धुकल्ल्या. पूजा शर्माच्या वकिलान तिका जामीन मेळोवन दिवचो हाचे खातीर पुराय यत्न केलो पूण सरकारी वकिलान पूजाच्या जामिनाक हरकत घेतली. घर मोडपाच्या प्रकरणाचो तपास स्वतंत्रपणान जायना. पूजाक अटक जावची हाचे खातीर राजकीय हस्तक्षेप जाला. ताका लागून तिका अटकपूर्व जामीन मेळचो असो युक्तिवाद पूजा शर्माच्या वकिलान केलो. पूण घर मोडपा फाटल्यान पूजा शर्माचोच हात आशिल्ल्याचो दावो करीत सरकारी वकिलान तिच्या जामिनाक हरकत घेतली. ॲडव्होकेट सुरेंद्र देसाय या संदर्भान आर्ग्युमेंट करता. त्यांच्यानी सरळ सांगलेल्या की ह्याच्यान भौतिक खूप पॉलिटिकल हस्तक्षेप आहा आणि हेज्यान काही राजकीय नेते इन्वॉल्ड आहा आणि आपल्याक गव्हर्मेंट मशिनरी यूज करता की आपल्या पूजा शर्माक अरेस्ट करपा खातीर. त्यामुळे तिका बेल दिवची. पण ह्या वेळेक गव्हर्मेंट ॲडव्होकेटान ताका विरोध केलो की तिका इंटरीम बेल दिवचो न्ही कारण शी इज अ मास्टर माइंड बिहायंड दीस डेमोलेशन. आनी आतां हियरींग सद्या चालू आसा. आयजूय काल पासून सुरू जाल्ली सुनावणी आयजूय आज सुरू आशिल्ली. तेन्ना काही मुद्दे असे येयले की हेज्यान MLA शिवोलीची MLA डिलायल लोबो थंय गेल्ली पयलीं आनी तेज्या उपरांत मायकल लोबो येयल्लो आनी ह्या दोगांनी मागीर CMाक कॉल करतकूच CM त्या दिसा नाशिल्लो. मागीर तो दुसऱ्या दिसा येयल्लो. दुसऱ्या दिसा येतकूच CMान तांकां एश्युरन्स दिलें की गव्हर्मेंट मदत करून तुमकां परते घर सारकें उबें करून दिता म्हणून. मीन टायम ही प्रांशी आगरवाडेकरान आपले जी कंप्लेन आसा ती विथड्रॉ करपा खातीर क्रायम ब्रांचीन एफिडेवीट फायल केले की आपल्याक ही केस फुडें चलोवपाची ना. पण CMान तेन्ना स्टेटमेंट केलो की आमी हेचे इन्वेस्टिगेशन सकयल करतले आनी हेज्यान जे कोण इनवॉल्ड आहा तांकां आमी कारवाई करतले म्हणून.
त्यामुळे हो सगळो जो पळोवपाक गेल्यार हो सगळो हस्तक्षेप राजकीय सुद्दां आसा असो दावो आयज ॲडव्होकेट सुरेंद्र देसायन केला. पूजा शर्माचो वकील सुरेंद्र देसायान आयज आपलो युक्तिवाद पुराय केलो. आता सोमारा जावपी सुनावणेत क्रायम ब्रांच आपली बाजू मांडटले. सोमारा जावपी सुनावणेत पूजाक जामीन मेळटलो काय ना काय परतून सुनावणी फुडें धुकलतले ते पळोवचें पडटलें. आयज ही सुनावणी सुरेंद्र देसायन पूर्ण केली आणि आता येता सोमारा परती सुनावणी फुडें उरली तेन्ना सरकारी वकील हे आपले SITच्या बाजून बाजू मांडटले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कामतवाडो वळवयच्या चित्रशाळेत गणपतीच्यो मुर्त्यो करपाच्या कामाक वेग. गणपत कामत फाटल्या 20 वर्सां सावन भावाच्या मजतीन करता गणपतीच्यो मुर्त्यो. पळयात खासा रिपोर्ट. जून महिनो सुरू जालो आणि पावस पडपाक लागलो की सगळे गणपती तयार करपी मूर्तिकार गणपतीच्यो मुर्त्यो करपाक लागतात. वळवय कामतवाड्यावयलो हो मूर्तिकार गणपत कामत. फाटल्या शेकड्यांनी वर्साची परंपरा गणपतान आयज मेरेन सांबाळून दवरल्या. फकत वळवयच न्हय जाल्यार हेर शारांतल्यान लेगीत ताच्या मुर्त्यांक मागणी आसता. गणपत काम तुम्ही कितली वर्सां जाली हे गणपती गणेश चित्रशाळा? हां 100 वर्सां जावन 100 वर्सां. ओके. आता म्हाका हांवूच करता म्हणटा 20 वर्सां 20 वर्सां म्हणजे तुमगेलो पारंपारीक व्यवसाय. पारंपारीक ह्या खातीर लागपी माती तुम्ही खंयच्यान हाडटा गणपती खातीर? थिवी म्हापसा. ओके. आणि साधारणपणान कितले गणपती तयार करता तुम्ही? साधारणपणान 200 वर्सांचेच जाले. 200 250 करता. 250. आणि ते साच्यान घालून करता का हातीन करता? वर्ष आता साच्यानच न्हू, थोडे हातीन करता. हातीन करता. ओके. म्हणजे ह्या वळवय पंचक्रोशीन सध्या तुमचेच गणपती व्हरतात. तर त्या भायर पंचक्रोशी भायर आनी खंयच्यान तुमकां ऑर्डरी बीन येता? येता व्हरता. मडगांव बी व्हरता. मडगांव बी. मडगांव पाळी. ओके. गणपती रंगोवपाक लागपी रंग स्पेशल कोल्हापूरच्यान हाडटा अशें कामत सांगता. दर एका गणपती फाटल्यान खंय तांकां सरकारा कडल्यान 100 रुपया अनुदान मेळटा. वाडटे म्हारगायेक लागून इतले कमी अनुदान परवडना. देखून सरकारान हें अनुदान वाडोवन दिवचें अशी मागणी ताणें केल्या. गणपती खातीर जे कलर्स तुम्ही वापरतात ते कलर्स खंयच्यान हाडटा? कोल्हापूरच्यान. स्पेशल कलर. हां हां. हांगा मेळटा त्या प्रमाण तशें मेळना जालें. क्वॉलिटी मेळटा साधारणपणान एक मूर्ती तयार करपाक कितले दीस लागता? तशें तुका हें येता 3 वरांनी जाता रे तेजी. आतां सारकें पयलीं जाल्यार एक दीस वयतालो न्हू. हां हां. हातीन करपाक जाल्यार दीस वता. तुम्ही आता इतली वर्सां गणेश मूर्ती करता, तुमकां सरकारा कडल्यान कितें अनुदान मेळटा? 100 रुपया मेळटा रे. एके मूर्ती फाटल्यान? 100 रुपया. आणि एक मूर्तीक साधारणपणान कितलो खर्च येता तुमकां? बरो येता 1,500 तरी येता रे. 1,500. हय. सो ते अनुदान वाडोवन बीन दिवचे अशी तुमची मागणी आसा? हय सांगलेले पोस्टान सांगीत आसा आमी. हां हां. अजून कांयच तयारी करूना. करून दिता म्हणटले तेणी ह्या वर्साक. म्हणजे तुमची संघटना आसा? संघटना आसा. संघटने मार्फत निवेदन दिल्लें आसा. हय दिल्लें आसा आमी. सो ते तुमकां सरकारान अनुदान वाडोवन दिवची अशी तुमची मागणी. हय. आता चडशी लोक मातयेच्या मुर्त्या परस प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो घेवप पसंत करतात. पूण गणपती विसर्जना उपरांत पीओपीच्या मुर्त्यांची विटंबना जाता. ताका लागून लोकांनी मातयेच्यो मुर्त्यो व्हरच्यो अशें आवाहन मूर्तिकार गणपत कामत हांणी केलां. सध्या खूब कडेन प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्ती मेळटात ज्यो पर्यावरणाक सामक्यो घातक. सो ह्या संदर्भात तुम्ही लोकांक कितें आवाहन करूंक सोदतात? चड करून लोकांनी ह्यो मातयेच्यो दवरपाच्यो अश्यो. चिकन मातयेच्यो. कित्याक पिळगटाव हें जाता न्हू सगळें. आनी विसर्जनूय बरें जाता न्हू. विटंबना जायना. बाकीच्या कडेन तेप केल्यार विटंबना जाता न्हू. आनी बरें दिसना पळोवपाक सुद्दां. उगता न्हू ते वयतली मागीर. आनी तुकडे हे कशे वेगळे वेगळे भाग जाता ते. आयताचे अशे वयर येता न्हू ते. गोमंतक टीव्ही खातीर वळवयच्यान शेखर नाईक. वेदांता कंपनीन खण मालाची येरादारी सुरू केल्ल्यान पिळगांवच्या कोमुनिदाद आणि शेतकऱ्यांनी दिवचल पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या.
पिळगांव कम्युनिदाद मालमत्तेची नाशाडी करून वेदांतान खण मालाच्या येरादारीक सुरवात केल्या देखून तांच्यांनी पुलिशे कडेन कारवायेची मागणी केल्या. पिळगावच्या शेतकऱ्यांचो मिनाचे येरादारीक खर विरोध असताना निमणे वेदांता कंपनीन खण मालाच्या येरादारीक सुरवात केली. NSP प्लांट ते सारमानस जेटी मेरेन खण मालाच्या येरादारीचो मार्ग आसा. काटेरी कुंपण मोडून वेदांतान मिनाच्या येरादारीक सुरवात केली. वेदांताच्या ह्या प्रकाराक लागून पिळगावचे कम्युनिदाद तसेच शेतकऱ्यांनी तिळक उक्तायली. तांच्यांनी दिवचल पोलीस स्टेशनात वचून थेट वेदांता आड कागाळ नोंद केली. आमचे मालमत्तेची नाशाडी केल्या त्यांना पुलिशेन तांचेर कारवाई करची आणि काटेरी वय मोडून उडोवपी मशिनरी जप्त करची अशी मागणी शेतकऱ्यांनी केल्या. आम्ही आता सकाळी सगळी तयारी केली आसा आनी ट्रान्सपोर्ट चालू केलो आमच्या भितर. लोक सारको असो तवटोवन पडलेलो आनी दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी आमची खूब घातलेली ती वय केल्ली बंद केल्ले सगळे तेंच्यांनी मोडून उडयले. ना कोणाक सांगिनासतना ना कोणाचें परमिशन घेनासतना आपल्याक जाय पळय तशें तेंच्यांनी हें केलें. आतां तेंच्यांनी बेग्यानच्या बेगीन ती मशिनरी बीन हांगा हाडून तेंच्यांनी सीज करपाची पुलीस स्टेशनार. आनी आमकां बेग्यानच्या आमी सोमारा तयारी केल्या सगळी शेत लावपाची आतां तें. आनी कंपनीन ते बेग्यानच्या बेगीन सगळें कितें केल्लें आपलें जिथे कॉन्क्रीट घातलेलें हें सगळें काडून तेणी उडोवचें भायर काडून. म्हणजे आज ओवर ट्रान्सपोर्टेशन सुरू केलें चालू केलो कोणाक सांगिनासतना हें करिनासतना. तुमचो सामको विरोध आसतलो. आमचो विरोध आहा ताका पयलीं पासून विरोधूच आहा. तो सगळो बेकायदेशीर आसा. कित्याक तेंच्यांनी आयज तांकां जे हायकोर्टान जे कितें पळय कंडिशनां घालून दिल्ली की तांकां ते कितें रोडार मेंटेन करपाक जाय, रोडार कॅमेरा लावपाक जाय, जे कितें रेबो जातलो कितें तो आयज थंय परिस्थिती सारमाचेर अशी जाल्लेली आसा. टू व्हिलराक तर चलपाक परिस्थिती ना. आयज आमचे कडेन फोटो आसा त्या जाग्याचे. जाल्यार अशे परिस्थिती आमी कशें जगपाचें सारमाचेर. सारमाचेर 200 मिटरा भितर जर घरां जर ते म्हणटा सरकार बोर्ड म्हणटा कितें जर हांकां लीज दितना तांकां सांगलेलें आहा कितें की 200 मिटरां घरां आसपाक जायना म्हणून. जाल्यार आयज सारमांचेर आमची सगळीं घरां 10-10 मिटराचेर आसा, 15-20 मिटराचेर आसा. ते सारमांचे कारण करपाचें कितें? धुल्लो खावपाचो. कितलीं वर्सां जालीं आयज 7 डेकेड जाले 8 डेकेड जाले म्हणटा मायनींग चलता. पूण आमकां तेजो बेनिफीट पिळगांवकारांक आनी सारमांचेर कांयच मेळलो ना. तेन्ना आमचे आतां सरकाराक आनी आमच्या मामलेदार सगळ्यांक आमचे विनवणी आसा की आमची शेतां आमच्या ताब्यान दियात. आमी तुमचे कडेन कळकळीची विनंती करता. कित्याक आमकां शेता शिवाय आतां मार्ग ना. कित्याक मायनीन आमचे सगळे काबार केल्लेले आसा हांगा. तेन्ना आमी ती शेतां लावन आमच्या भुरग्या बाळांची पोटां भरता आनी आमचें जिवन फुडें जगता. कित्याक मायनींग आमची पोटां भरपाक मायन जावंक ना ती भायल्या लोकांची पोटां भरपाक मायन जाल्लेली आसा. जे कॉन्ट्रॅक्टर हाडले ते सगळे हांगा भायले हाडलेले आसा. आनी आतां सुद्दां थंय काम करता ते सगळे आमचे गोंयचेच लोक आसा पूण ते आवटसायड बिचोलीम आसा. की हाली गेल्या दिकान जे ऑनरेबल हायकोर्ट ते जजमेंट येतले मायनींग ट्रान्सपोर्ट संदर्भात तितून गायडलायन्स आनी SOP क्लियर आसतल्यो. म्हणजे त्यो जर गायडलायन आनी SOP जर फॉलो खंयची कंपनी करता जाल्यार कोण काय ऑब्जेक्शन करचो ना. पण आमकां दिसतलें की डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आपूण कितें तरी जबाबदारी घेवन कितें तरी एक्शन घेतलो म्हणून स्टेप्स इनिशिएट करतलो. बट अनफॉर्च्युनेटली आयज पासून तेंच्यांनी कांय केल्लें गेलें ना. आनी आयज आमी पळयताले अचानक वेदांता कंपनीचो ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जालो. वेदांता जे क्लेम करता की तांकां लीज ऑप्शनान मेळ्ळा, तांकां EC मेळ्ळ्या. ते EC मेळ्ळ्या तांकां तो रोड मेळूना. रोड प्रायवेट रोड ज्या जाग्यांचेर आयज ट्रान्सपोर्ट जाता तो ट्रान्सपोर्ट मेन म्हणजे कम्युनिदाद प्रॉपर्टी. जर आमी एक मेंबर आसा त्या प्रॉपर्टीच्यान वता तो ते आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन्स फायल केल्या DMG मुखार आनी पोलीस स्टेशना मुखार. आमी 4 एप्रिलाक एक ऑफिशियल कंप्लेनूय दिल्ली एज अ कम्युनिदाद की तो रोड जो आसा पळय तो आमकां कोणाक दिवपाचो ना. अनऑथरायज यूज जाता तो स्टॉप करचो. आनी आमी थंय फेन्सिंग घातलेलें. पूण दादागिरी जी आसा पळय काही कॉर्पोरेट लॉबीची अशी आसा की आयज तेंच्यांनी हेवी मशिनरी हाडून ती फेन्सिंग सुद्दां उडयलेली आसा. तो व्हिडिओ आमी PIक शेअर केला आनी आमी डिमांड केला की ते मशीन आसा पळय ते मंडे म्हटल्यार हांगा शिफ्ट करून हांगा जाय. ना जाल्यार सगळे शेतकार हांगा बसतले. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. विद्यार्थ्यांनी 10वे उपरांत स्पर्धा परीक्षेची तयारी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें विद्यार्थ्यांक केलें. गोंयांत हेर राज्या प्रमाण ह्या परीक्षेची संस्कृताय निर्माण जावपाक जाय. तशेंच शिक्षकांनी भुरग्यांक करियरा संदर्भात मार्गदर्शन दिवपाक जाय अशें तांचें म्हणणें.
शेनवाराक शिक्षण खात्यान 8वी ते 10वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर खास करियर गायडन्साचो वेबिनार घडोवन हाडलो. विद्यार्थ्यांनी 10वी उपरांत स्पर्धात्मक परीक्षेनी वांटेकार जातले जाल्यार ह्या परीक्षेची तयारी कशी करप हाचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उलोवप केले. तशेंच शिक्षकांनी भुरग्यांक करियर संबंधी मार्गदर्शन दिवपाक जाय अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. सगळ्यांनी मेहनत घेतल्यार 100% निकाल शक्य आसा अशें तांचें म्हणणें. उपरांत अंतराळ क्षेत्रात गोंयच्या विद्यार्थ्यांचो वांटो कमी आशिल्ल्याची खंत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उक्तायली. दिसान दीस नवीन सायबर क्रायम जायत आसा. सायबर क्रायम जेन्ना म्हणटा की मोबायल आज सगळ्यांच्या हातात आसा, म्हणजे बँकेतल्यान पयशे काडी पासून तरी एखाद्या चलयेक फटोवपाचो सुद्धा प्रयत्न ह्या सायबर क्रायमांतल्यान जाल्या. असल्योय केसीस ह्यो आज रजिस्टर्ड आसात आणि ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन सुरूय आसा. म्हणून वेगवेगळ्या सायबर क्रायमच्यो केसीस कश्यो जाता ताज्या पासून आमी त्यो कश्यो अवॉइड करू शकता हाजेर तुमकां आमचे सायबर डिपार्टमेंट किंवा SP सायबर क्रायम हो तुमकां गायड करतलो, हो तुमकां मार्गदर्शन करतलो. IIT पळयता आसतना दुय्यम स्थान म्हणून पळोवं नाकात, कारण IIT शिकलेले भुरगे हेय बी वेगवेगळे पद्धतीचे म्हणजे एंटरप्रिनर जाल्यात, वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो नोकऱ्यो तांकांय मेळ्ळ्या. आमी नवीन कोर्स विच इज अ हॉस्पिटॅलिटी आणि हाऊसकीपिंग हो कोर्स येता त्या 15 जुलैच्यान आमच्या सगळ्या IITयांनी इंट्रोड्यूस करता. 6 months हो थेरी कोर्स आसतलो. 6 months ताज सारकेल्या हॉटेल टायअप केला विथ स्टायफंड, तांकां जॉबूय मेळटलो. म्हणून थोडेशे शिक्षणात जरी कमी असले आसत जाल्यार आमच्यो स्किल जर बऱ्यो आसत, आमकां वेगळ्यो जर स्किल्स आसत जाल्यारूय बी आमी खूब बरें काम करपाक शकता. म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे व्हिजन विकसीत भारत 2047 हाचो जेन्ना विचार करता तेन्ना मुद्दामून एक गजाल मेन्शन करता. आमी चंद्रयान जे चंद्राचेर सोडले त्या चंद्रयानाक फुडलो पार्ट हो कॅनेको ह्या कंपनीतलो विच इज अ कंपनी फ्रॉम गोवन. बाब सरदेसाय ताजो ओनर आणि ती आमच्या पिलर्णा हांगासर आसा. तेजो फुडलो डोम जो आसा हो गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जालो. जाल्यार फुडलो स्पेस आणि चंद्रयानाचेर जर वयतले तेन्ना गोंयचे भुरगे कित्याक आसचे न्ही हो एकदां म्हाका प्रश्न पडटा. म्हणून तर तेच गोंयचे भुरगे अशा वेगवेगळ्या म्हणजे रिसर्च, इनोव्हेशन, IT सेक्टर्स ह्या हातूंतल्यान फुडें येवपा खातीर तुमकां जायती मदत सरकार करीत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीचे वेगवेगळे कोर्सीस गोंयांत अवेलेबल करतले. विकसीत भारत, विकसीत गोवा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे स्वप्न साकार करपा खातीर तुमी सगळे जाण हे आमच्या बरोबर आसतले, विकसीत गोंयचे वांटेकार आसतले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. रातीसावन घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राजधानी पणजेतले रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. गटारां तुंबिल्ल्यान उदकाक वचपाक वाट ना. ताका लागून रस्त्या वयल्यान उदकाचे पाट व्हांवतना दिश्टी पडटाले. वर्स पद्धती प्रमाण ह्या वर्सा राजधानी पणजेतले रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. शेनवारा रातीसावन एकसारको पावस घालून घेता. ताका लागून पाटो, बस स्टँड, मळा, मिरामार आनी राजधानी पणजेतले अंतर्गत रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. गटारां कोयरान तुंबिल्ल्यान उदकाक वचपाक वाट ना. ताका लागून रस्त्यार उदकाचे पाट व्हांवतना दिश्टी पडटले. पळयात. कितना 3 घंटा हो गया, सुबह से बारिश पड़ रहा है, लोग को जाने को त्रास हो रहा है, गाड़ी भी बंद पड़ रहा है, खड्डा बिड्डा है साइड में और ये हर साल होता है. हर साल होता है. किसी को बोला था, कंप्लेंट किया था पानी बीच में साफ किया था इधर. ब्लॉक हो रहा है. अभी कोई आया देखने के लिए? कोई नहीं आया अभी तक. कोई नहीं. सीधी सीधी रहे म्यूनसिपालिटी के लोग नहीं आए, कोई नहीं. 3 घंटा हो गया. हाँ 3 घंटे. बारिश चलता रहा तो अभी भी और भी होगा. हाँ और आ रहा है. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सत्तरीतल्या वाघुरे वाठारांतल्या व्याघेश्वर देवळात चोरी जाली. चोरांनी देवळाच्या गर्भकुडीचे मुखेल दार फोडून भितर आशिल्ले पितळेचे देव, समय तशेंच फंड पेडयेंतली रोख रक्कम मेळून सुमार 70,000चे सामान चोरांनी फारयले. पुलिसांनी ह्या चोरयेचो पंचनामो केलो. आज सकाळी आमचे कामवाली जनावरां आनी तेजी बायल काम करपाक गेल्ली हांगा. तेंच्यांनी म्हाका इन्फॉर्म केलें, घरा कडेन वचून सांगलें की देवळाची सगळीं दारां ओपन आहा, कोणी तरी देवूळ फोडलां आसतलें म्हणून. तसोच हांव हांगा येयलो जाल्यार खरें देवूळ फोडलें, सगळीं दारां ओपन आसलेलीं
आणि गर्भकूट बी ओपन आसलेली आमची भितर पयशे जाल्यार गर्भकुटली सरमाळा तशीच ती दिवल्यो आनी पुजेची सामान तशेंच आमचे भायले एक रुमाचे ते तितून एक इंडक्शन आसलेलो तो एक गेलो. अशें आतां 3 फावटी जाले ह्या देवळाचे आतां हे चोरी करता. कोण ते अजून सारकें सापडना आमकां. मातशें हेची नोंद घेवची आनी मातशें आमच्या हांगासर गांवांत देवूळ नसल्या कारणान हांगासर कोण रहदारी चड आसना ते भितर आहा ताका लागून आमी बी तितकें हें करून पळोवंक येयना. डेली आमची रहदारी भितर चड आसना. आमी ताका एक गेट व्हडली तशी बसयल्या 3 लोकां फोडून हेणी भितरले सामान आमचें जें कितें आसलें तें येलां. हेजी मातशी एक आमी आतां पुलिसांक बी आपोवन तेंच्यांनी सगळं घेतलां आमच्या कडसून कितें कितें येलां कितें जालां तें मातशें तेंच्यांनी जबाबदारीन काम करचें. आयज सकाळीं अशें जालें की आमचो जो झाडूवालो आसलो झाडू मारपाक येता सकाळीं जेना वरक म्हणून आनी तेची बायल दोगांय जाणां सकाळीं हांगा आयलीं जाल्यार ते देवूळ सगळें फोडलेलें तांकां दिसलें. तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा आमचो अध्यक्ष रोहिदास राणे हेका कळयलें. त्याच जर गांवांतल्या लोकांक कळयलें आनी त्या बद्दल सगळे लोक जमा जाले हांगा. तेच्या नंतर पळयलें जाल्यार ते दार सगळें फुडें कॉलेप्सेबल गेट जी आसा ती वाकोवन कुरपां भायर काडून दार मोडून भितरल्यो ज्यो सरमाळो आसल्यो सरमाळो म्हणजे देवाच्या दोनूय सायडीन 5-5 दिवे लायिल्ले आसता पितळीचे ते काडले. समूय आसल्यो सायडीक त्यो 2 व्हेल्यो आनी देवाचें जे पुजेचें साहित्य आसता तें व्हेलें. त्याच नुसार हांगा जे भायले 2 रूम आसा त्या रुमांतले रुमीचे लोकां फोडलीं आनी त्या लोकांतले कितें फक्त एक हें इंडक्शन आसता म्हणजे च्या करपा खातीर तेंच्यांनी दवरलें आसता भजनाच्या वेळार तें व्हेलें. अशें बारीक सारीक सगळें आनी फंडपेटी आसता ते फंडपेटी बी तेंच्यांनी फोडली. ती बी तेंच्यांनी फंडपेटी फोडूनय तातूंतली जी रक्कम आसली ते अंदाज हांगा कितें गांवांत आसल्या म्हणून बारीक आसतली रक्कम पूण ती सुद्दां 1-2 हजाराच्या आसपास आसूं शकता. ती बी तेंच्यांनी व्हेली. जवळ जवळ 70-80 हजाराचें टोटल नुकसान देवस्थानाक जाल्लें आसा. ह्या आशिल्लें लंच टायम बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही. गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयत